गुड मॉर्निंग. चा म्हाका तुम्ही कित्याक वाचयले? कितले चमचे साखर घालू? म्हाका वाचून तुम्ही कित्याक सादलाय? साखर कितले चमचे घेता? साखरेचो चमचो फेकून दिलो तुम्ही. साखरेचो चमचो आता म्हज्या जिणेन येवंकूच शकना. बरें दुःखी दिसता. नाजाल्यार कोण जीव दिता? दुःख जातकच जीव दिवपाकच जाय. स्ट्रेंज. दुःख जातकच कांय लोक सोरो पितात. तातूंत दुःखाचो शेवट जायना, तांचो मात शेवट लागीं येता. एक चमचो घाली साखर. म्हाका तुमची साखर नाका आनी चाय नाका. म्हाका जीव दिवपाक जाय. म्हाका ह्या जगात रावूंक नाका. नाका म्हाका कांयच नाका. च्या गोड झाली. साखर घालच्या पयलीं कडू आशिल्ली, आता गोड झाली. च्या गोड जावपा खातीर तातूंत कितली चमचे साखर घालप हें कळचें पडटा मनशाक.